कृपेचा गोरा आराधन तुका येसूर भंडारा आराधन तुका जेसू Rupar tulipon asa ibig tuzomo bantun asa rupar tulipon asa ibig tuzomo bantun asa contento amkam beton asa Ibon asay Contento amkam ibon asay Provesang katusang ibon asay Jesu mo gaja Arapan tuka Jesu लिपोन असच्या आमच्या सोम्याक आमकां समी समर्पण करिया तुमी ताणिल्ल्यानो म्हजे सरशी येया हांव ते दिता जीव दिवचे उदाक तुमी सेवा भुकेल्ल्यानो तुमी म्हजे सरशी येया भूक तुमची थांबया म्हणटा सोमी जेसू कसरतल्यानो वजन वयतल्यानो तुमी सकड म्हजी थंय येया हांव तुमकां विशेव दिता म्हणटा सोमी त्या सोम्याक काळजान थावन आमी आराधन करिया ताची स्तुती करिया ताचें पवित्र नांव आमी वाखणुया ताका आमी अर्गां दिवया आनी म्हणया Jesu tu amso asro तुझे बिना तो amka isro Swati Jesu tu amso asro तुझे बिना तो amka isro Surya Jesu tu Jesus
आमच्या मग पासत निरंतरी हजर असच्या सोयांचे वदीस आमकां भव केल्ल्या पासत तुका आज आमी अर्घ दित आसतना आमकां आमी तुज्या हाती समर्पिता. तुजे शिवाय आमकां दुसरो आसरो ना. तू आमचो आधार आनी बरवसो जावन आसाय सोम्या. निराशपणाच्या दर्यांत आमी बुडता आसतना बरवशाक वैरुकुलचो देव तूं जावन आसाय. तुका जावरगां आराधन स्तुती महिमा जेसू. ह्या आराधनांत आमी एका मनान भाग्यत आसतना आमच्या जिविताचे बंदड बंदपास तूं मोडून उडय. आमकां गरज आशी शांती समाधान तूं दी म्हूण मागता. आमकां समे संपूर्ण समर्पया. आमकां ताच्या बेसावारी आमचे बेलाशीर आमचे तन काण्णोडो आमच्या मतीक जाय आसलें समाधान दिवं. आमच्या जिवितांत पडकळाचे संकट संधी ताच्या मोगांत आमकां एक मागया. दोळे आमचे दांप्या दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. सोमी आमचे मुखार आसा म्हूण तीर बरवश्या. तो आमकां केदींकच बेजारायेंत पडोवंक पिडेशिडेन पडोवंक निराशपणांत आमची जिणी सरूंक सोडिना. बगार सोमी म्हणटा जो कोण म्हजेर बरवसता तो केदींकच निराशी जायना. तुमी म्हजेर दवरलो बरवसो तुमकां केदींकच निराशी करिना.
जेजू, कळमीत नासतना तूं आमचो मोग करताय. आमी तुज्या मोगांतावन पयस सरल्यारी सुखोन गेल्ल्या शेळयेक सोदून येवच्या बऱ्या गवळ्या बरी तूं आमकां सोदून येताय सोम्या. तर आज आमकां परत्यान तुका आमी समर्पित आसतना कशें संवसाराचें रूप तुवें नवें केलें गी तशेंच आमकां नवी कर. तुजो पटलावदार जावन आमी तुजी सेवा करूंक तुका ह्या संवसारांत हेरांक दाखोवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. हालेलुया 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 सोमयाची स्तुती आराधना स्तुती महिमा हालेलुया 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 तुका दिता हालेलुया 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 परस्या करे राजा साहेब हालेलुया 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 सोमया तुझ्या उखललेल्या हात ते दोन्ही आमचेर उंचून धर म्हूण मागता. सर सैतानाचे बलिदान समजता कांडोळे या आराधनांत आम्ही जीव देऊन पात देऊन आमकां तुझ्या आशीर्वादान कृपेन भर म्हणून तुझ्या लागीं मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. पवित्र आत्म्याची कुमक आमी मागया. तो आत्मो आमचेर देवून येवन दी, आमकां बळवंत करून दी. कित्याक सोम्या तुवें बसयल्यान या आत्म्याक आज या घडये आमचे मदें ते आत्म्याक दान दी. कित्याक आमकां हें आराधन करूंक बळ जाय, तिरासण जाय, करपाक जाय आनी तुजेर आमची मत कन्सून दवरूंक आमकां बळ जाय. पवित्र आत्म्या दी बळ कृपा सोम्याक आमी वगळसूं, सोम्याक आमी साक्ष तुझ्या सक्तीची गरज आमकां आसा. आमची मत सोम्या थंय कन्सून जाची उतरांची दिवन आयकूंक आमकां बळ दिवन देवून ये म्हूण आमी मागता. पातळलेल्या पवित्र आत्म्या जेजून बसयलेल्या पवित्र आत्म्या पापान पातळलेल्या पवित्र आत्म्या जेजून बसयलेल्या पवित्र आत्म्या भोवतान फिरलेल्या पवित्र आत्म्या प्रभाद्या प्रेम पवित्र आत्म्या भोवतान फिरलेल्या पवित्र आत्म्या प्रभाद्या प्रेम पवित्र आत्म्या साधी आत्म्या पवित्र
देवाच्या पवित्रत्म्या स्वादितत्म्या पवित्रत्म्या वेगेस्तो देवोये स्वादितत्म्या दैवीतत्म्या मोजे पैरावतोये मोना मुझे म्हणल्या कष्टांच्या औरान हांव उपयोग घेतला अंतराची मोना मुझे म्हणल्या कष्टांच्या औरान हांव उपयोग घेतला मोशा किरणातो उजवाड फांकय स्वर्गी पंधराक्षापे करून पावय बहुशा किरणातो उजवाड फांकय स्वर्गी पंधराक्षापे करून पावय स्वादितत्म्या पवित्रत्म्या वेगेस्तो देवोये Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवाचे उतर ऐकून कमी सकड उभी रावया. समार्कान बरयल्ली सुवार्त अध्यायी 8 वळ 27 उपरांत जेजू आपल्या शिष्यसंगता सेजारिया फिलिपी नावाच्या शारबंतोणीच्या हळ्यांक भायर गेलो. वाटेर आसतना आपल्या शिष्यलांगी ताणें विचारले, हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा? तांणी ताका जाप दिली, थोडे तूं स्थानदातार जुवांव म्हणटात, हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात आनी हेर तूं प्रवाद्या मदलो एकलो म्हणटात. तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? पेद्रून ताका जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त. तेदवा आपल्या विशयांत कोणायकी तांणी सांगिनाय म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. देवाचे उतार वाकणी तुका क्रिस्ता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. बसया. क्रिस्तई म्हज्या बगाच्या भावानो आनी भयणीनो, कोणपणी तुमच्या मुखार येवन तुमकां परिचय नासलो एकलो व्यक्ती येवन तुमचे लागीं तूं कोण म्हूण विचारल्यार काले म्हणटात? सडन तुमचे मुखार रावन तो तुमकां विचारता, तूं कोण? कुडले तुमच्या तोंडांत येवनशें गालें, तुमचें नांव हांव ओलो.
मागीर ताच्या तोंडार तुमचें नांव सांगल्या उपरांत कांय इल्ली बदलावण येना जाल्यार तुमकां कळटा ताका म्हजी परिचय मेळों ना. म्हजो पाप्पा गोत्ताय तुका कोण? मिलारी गर्जेन मिरण्याम जावन आल्लो. ना आतां घालेरचें म्हज्या नांवांनी ताका वळख मेळों ना. म्हज्या पाप्पाच्या नांवांनी वळख कित्याक म्हळ्यार हांवें केल्लें कांय ना. ताका वळख मेळोंक हांवें कांय म्हणिल्लें करीचें न्ही, कांय ना. मागीर फादर पॅट्रीक गोत्ताय तुका? हां पॅट्रीक गोत्ता. हां ते आमच्या घरा आयिल्ले. फादर पॅट्रीक आमच्या घरा तितल्यान तगी ना आमगेर जेवल्यात ते. आमगेर ताणें जेवल्ल्यान म्हजी वळख तांकां करून दिची. म्हळ्यार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तूं कोण म्हणटा आसतना तुमच्या नांवा निमती, तुमच्या कामा निमती, तुम्ही काम करच्या जाग्याच्या विशयांत, गांवाच्या विशयांत तुम्ही साक्ष दिवंक प्रयत्न करतात. तुमकांच तुम्ही हेरांक दाखोवन दिवंक एक ल्हान प्रयत्न तुम्ही करतात. थोडे फावटी सक्सेस जातात, थोडे फावटी कितलें सांगल्यार तांच्या बोडा भितर रिगाना कालें करची. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज विशेष रितीन आमी विंचून काडलेली पर्जा म्हणून सांगता आमी. वैगिनी देवान खुर्सार आपले रगत वारोवन रक्त निमती आमकां ताणें मोलाक घेतल्यांत म्हूण आमी सांगता. म्हणटा आसतना आज म्हजे मुखार कोणपुणी येवन तूं कोण म्हणटा आसतना क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन आमी कोण जावन आसा म्हणलें इल्लें चिंतूंक आसा. आमी म्हळ्यार आमचें नांव न्हय, तें थोडें तें मात्र आसता. आमी म्हळ्यार आमी करचें काम न्हय, तें थोड्या दिसा उपरांत दुसऱ्या कामाक आमी शेरवता. आमी म्हळ्यार आमचें घर न्हय, घर बदलावण जावंक साध्य आसा. तर आमी म्हळ्यार कोण? हांव म्हळ्यार कोण? पवित्र पुस्तक हांव म्हळ्यार कोण म्हणून आमकां सांगता. हांव कोण जावन आसा हे आमी आज नियाळूंक जाय. सक्रामेंतांत जेजो आमचे मुखार आसता आसतना हांव कोण जावन आसा तर बायबल आमकां कितें सांगता? पयल्यान पयलें आमी बायबलांत वाचता, तुमी देवाची शेळी जावन आसात. तुमी देवाची शेळी जावन आसा. कित्याक देव आमचो रचणार, आमी ताची पोसणारां जावन आसा. कीर्तन 23 वाक्य 1 आमी सदांच सडावत गावचें गीत. सोमी म्हजो कोळी कांयच म्हाका उणें ना, कित्याक हांव ताची शेळी जावन आसा. आतां गोरवांक जाल्यार दोरी सोण सोडल्यार तांच्या इतल्याक सोरोवन ती फाटीं येतात. वैगिनी बोकऱ्यांक जायना. बोकऱ्यांक तुमी तशें सोडल्यार ते फाटीं येवचें डावटूच. कित्याक बोकऱ्यांक सोरोवंक एकलो जायत. बोकऱ्यांक तुमी ताच्या इतल्याक रानाक सोडल्यार दिसाक 4 बोकरे नापत्ते जावंक आसात. ताच्या फाटल्यान मुखल्यान एकलो जायत. कित्याक म्हळ्यार बोकऱ्याची संवय ती विचित्र. तांकां तुमी सगळे ग्रावंडार तण आल्ल्यार पळय थंय सोण सोडा, 5 मिनटां भितर आंगातावन थंय आसतात. कित्याक एक पटी बागातात, तांचें तण खातात. मांडो उखल्लो म्हणटाना मुखल्यान 5वें तण दिसता, स्वय म्हूण थंय गेले आनी थंय बग्गले. 1-2 मिनटां बग्गले, परत्यान तकली उखल्ली, मुखार 5वें दिसलें, परत्यान गेले. म्हळ्यार फाटीं येवची मनशां न्हय ती, मुखारच तेच.
मुनीसी आमी शेळयो म्हणटा आसतना आमकांय मुखार बरें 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 दिसता मागी की न्ही पळया मार्गा देगेन येताना थंय उमकोण घाल्लीं कापडां कितलीं एग्गी दिसतात पळया आमकां वय वस्तू कितल्यो एग्गी दिसतात बिल्डिंगां दुसऱ्यांनी बांदिल्लें घर बरें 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 दिसता त्या दाळा तकली उखलतना आमकांय तें जाय म्हणून भोगता त्या देखून बोकऱ्या सांगता गोवळी जायत त्या दाळा बॅ वा साऊंड करनंत सजे ना जाल्यार आयकनांत साऊंड आयकल्ल्या क्षणा पयस गेला पाटी ये जय म्हण त्या बोकऱ्याक भोगता त्या देखून आमी देवाची शेळी म्हणटा आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो शेळयेन गोवळ्याची उतर ऐकजय आमी देवाचें उतर आयकोंक आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलोवंक आसा एक शेळी जावन ना जाल्यार आमी आमची वाट चुकतेल्या वाट घडयेनी चुकता मनीस कित्याक संसार तसो आसा आस आमी देवाचें उतरां इतल्याक सोडल्यार संसाराचें उतर चड आयकोन गेल्यार आमी देवा तावन पयस वेता म्हणटा आसतना मोगाचनो आमी शेळी म्हणटा आसतना आमच्या फिरगजेंत तुमचो फिरगजेचो विगार तुमचो गोवळी जावन आसा तुमी ताच्यो शेळयो जावन आसात एक फिरगज उदरगतीन मुखार सरजय जाल्यार गोवळ्याचें उतर शेळयांनी आयकजय ताणें काले म्हणचे तो 100 वर्सां आसता आनी वेता आमी काले परमनंट आवंगी आमच्या फिरगजेंत आमी परमनंट आसा आमी 40 वर्सांनी आमी वसोंक पुरो 60 वर्सांनी आमी वसोंक पुरो टायम इल्लो सोडवणे आसोंक पुरो ताका 100 वर्सां आमकां 60 वर्सां वेचें सकडा वेचेंत त्या देखून फिरगज विगाराचें उतर फिरगजगारांनी आयकल्यार थंय इल्लें बदलावण येवंक साध्य आसा ना जाल्यार लढायेचें केंद्र जावंक साध्य आसा आतां भुरग्यांनी शेळयो जावन आवय बापायचें उतर आयकजें त्या दाळा भुरग्यांक बरें नातल्यार भुरगीं खंय वाट चुकोवंक साध्य आसा आनी विद्यार्थीनी शिक्षकांचें उतर आयकजय नातल्यार जायना अशें म्हणटा आसतना मोगाचनो आयकोवचें इम्पॉर्टंट देवाचें उतर आमी आयकजय दुसऱ्यांनी आमकां सांगिल्ली बुधबाळ आयकजय त्या देखून आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे शेळी जावन आसाव हें पयलें दुसरें आमी कोण म्हणटा आसतना आमी राखवाली जावन आसाव वॉचमॅन आतां तुमी व्हडल्या व्हडल्या कंपनीकांनी पुरा गेल्यार थंय गेटी कडेन एकलो वॉचमॅन आसता एपार्टमेंटांत तुमी गोरवां रिगिल्ले बरीं रिगोवंक जायना थंय विचारता खंयचे 402 गी 302 गी 504 गी तो विचारता तुमी बेबे बेबे बे केल्यार रिक्षे पयलें अपार्टमेंटाक रिक्षे पयलें तांचें नांव तुमकां गोत्ता सजे तांचें घरचें नंबर गोत्ता सजे कितलें फ्लोर म्हणलें गोत्ता सजे इतलें गोत्ता जाल्यार तुमकां सोडता तो ना जाल्यार सोडना कित्याक तो राखवाली आनी पयलें हे रावळेरां व्हडलीं रायाचीं रावळेरां आसतना कोटे चित्रदुर्ग कोटे नागारा कोटे पुराय तुमी पळयलां जाल्यार थंय एक बुरूज आसता वयर थंय सैनीक रावून सुत्ता पळयतात थंय राखवाली वयरी खंयतावन येता गी म्हणून पळोवंक तशेंच तुमी बिचाक गेल्यार तुमच्या कुशे प्रमाणे उदक आल्लें तितलें मुखार वचोंक सोडटात गे तुमकां ना थंय गार्ड आसतात पळय गी न्ही एक आठ्ठणगे घालून वयर बसून विजील काणगोन पुंकुंत आसतात पें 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 म्हणून तुमी आयकना जाल्यार मागीर बडगो घेवन येतात ते राखवाली त्या देखून एझेकिएल
इस्रायलाच्या घराण्याक राखून व्हरून तुका राखवाली जावन हांवें नेमला, म्हजे तर्फी तांकां तूं जागवणेची उतरां सांग. ते देखून आमी राखवाली जावन आसाव. बोवार्थांत वाडले तुमी, बोवार्थांत आतां वाडोवन येवच्या भुरग्यांक तुमी राखवाली जावन आसात. तुमकां उडास आसा गी नांगी, तुमी तुमच्या भुरग्यांक बावतिज्म दिवंक थंय उखलून गेल्ल्या वेळार तुमकां एक सवाल विचारलेले, काले ह्या भुरग्याक बोवार्थांत वागोवंक तुमी तयार आसात गी? ह्या भुरग्याक राखवाली जावंक तुमी तयार आसात गी? वय म्हणून तुमी जाप दिल्ली त्या दीस. तशेंच मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज सगळ्या तुमच्या फिरगजेनी गवळीक परिशद म्हण आसा. पळय गे, गुरकार म्हण आसात. कोण हे गवळीक परिशद तिचे सांदे गुरकार म्हळ्यार कोण? मिटिंगा वेळार लढाई करतले गी? हर एका मिटिंगा वेळार कोक्कें घालून पदराबाक शिरकावंक घालचे व्यक्ती गी? नाही. तर हे गवळीक परिशदीचे सांदे म्हळ्यार कोण? वो एक अधिकार गी. गवळीक मंडळीचे सांदे म्हळ्यार तुमकां देवान दिल्लो वो एक अधिकार गी? नाही. सेवा करूंक दिल्ले एक काले म्हणटात ताका कन्नडान खरें म्हणटात. या हे न्ही, अधिकार न्ही तो, पोजिशन न्ही, चेर न्ही, तें आपोणे, देवान दिल्लें एक आपोणे. आतां गवळीक परिशदीचे सांदे म्हळ्यार तुमच्या वाड्याचो भावार्थ राखून व्हरचे राखवाली तुमी. म्हळ्यार पदराबाचे विस्तृत हात. पदराबा सकड वाड्यांक एकच पटी वचोंक जाताय ना. ताणें काले म्हणी सांगचें जाल्यार फिरगजेंत सांगयत. हें सांगिल्लें उतर वचोन कोणाक सांगचें? तुमच्या आतां 15 घरां तुमच्या वाड्यांत आसात जाल्यार त्या 15 घरांचो भावार्थ गट आसचें पळोवचें काम गवळीक परिशदीच्या सांद्यांचें. म्हळ्यार पयलें तो मिसाक येजेताले. गुरकारान फर्स्ट मिसांत आसचे. त्या दाळा 15 घरांक की मिसाक येया म्हूण सांगूंक त्या दाळा ताका बॅटरी आसता. नाजाल्यार आमचे थोडे हांगाचे न्ही, दिल्लींत थोडे आहात पळय, दिल्लींत आनी पुरा ते तशे आसात. तांणी एकच पटी जिवान जावचें. पिरगजेच्या पेस्ता दीस पुरश्यां येताना मुखार कोट आनी पुरा घालना. ते फोटो काडले म्हणटाना वो गेलो. मागीर फोटो काडटा म्हणसर मात बळे कितें पेपरार येजे न्ही, ಎಲ್ಲ ಮಾಡಿದ್ದು ಡೇವಿಡಪ್ಪ. ಅವರ ಮುಂದಾಳತ್ವದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ನಡೆಯಿತು. नाही ताका निके पिलें जाल्यार नेक्स्ट फेस्ताक आल्ल्यार तो पुनर्जीवन जाता. म्हणटा आसतना हांव गवळीक परिशदीचो सांदो म्हणटा आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, म्हज्या समुदायांत, म्हज्या वाड्यांत, म्हज्या लोकांची भावार्थ राखचो राखवाली हांव जावन आसा. सेकंड, आतां हांगा जाल्यार तुमकां नीट ही आल्तार दिसता वयगिनी. थोडे गडे परमनंट, थोडे माडा मुळांतूच रावचे आहात भायरूच. कित्याक म्हळ्यार आतां सोरपणां आनी पुरा चड जाल्यांत न्ही, त्या खातीर गवळीक मंडळीचो परिशदीचो सांदो ह्या गुरकार जावन माड राखोवंक, म्हाका माडाचें काटें राखोवंक आनी इगर्जेचो मुखलो दारवटो राखोवंक. कित्याक म्हळ्यार पाद्राब एक पटी मिसाक सोडलो जाल्यार मागीर वचोन ह्या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा म्हणटा म्हणसर ताणें देवोंक ना. तितले भितर कोणें म्हणी बागील उखलून येलें जाल्यार ताका राखोवंक जागो भितर, इगर्जे भितर जागो आल्ल्यारी ना.
आणि आमचे थोडे युवक युवती हांगाचे न्ही तेंचे हय युवक युवती तांकां फाटीं जागो जाय कुंदो खंय वळोन ता पापू आतंत ते म्हातारे जावन गेल्या तांकां वळोन तूं जायत नीट ना आनी सबार गडे आतां कालें जालां म्हळ्यार अल्तार दिसाना म्हणून TV घाल्यात सायड सायडीक आमी घराय टीव्हीत पळोवची हांगाय टीव्हीत पळोवची हांव चिंता थंय येवकरिस्त वयर उखलतना तुमी कोणाक पळोवन तकली बागायतात गे म्हणून चढावो तूं TV पळोवन तूं टीव्हीक तकली बागावची आनी थोड्यांनी जल्माक नोटीस बोर्ड पळोवन तकली बागायल्ली आसा घंटीचो शब्द आयकून आतां उखल्लो उंडो आमी नमस्कार करीत जाय नमस्कार करचें काय मुखार नोटीस बोर्ड कितें म्हळ्यार वळोन तूं फुल्ल आड आसा ताका हांवें सांगचें मरच्या पयलें एक पटी गरजेच्या मुखल्या बांकार बसोन मीस आयका म्हणून मेल्या उपरांत तुमकां फ्रंटाकान दवरतात त्या दाडा कालें गरजेत म्हणून गोत्त ना तुमकां कित्याक म्हळ्यार तुमचे हात बांदून आसतात नाकाक रिगोवन आसता दोळ्या ओपन करूंक जायनात त्याच स्थितीर आसतात म्हणटा आसतना ताई पात्रां बांदून येवन लोकांक भितर धाडिजे म्हणना तें काम कोणाक दिलां गवळीक परिशद गुरकार जावन म्हाका तें दिलां हांवें तें पळयचें खाली पात्रां बांदून गुरकारांनी पुरा तें बसची वेवस्था करा म्हळ्यार मागीर न्हय आमी हेचें राखवाली आमी भवार्थाचे राखवाली म्हणटा आसतना तांकां भितर वसा म्हळ्यार तुवें फस्ट बांक तुवें आमानात करून दवरचें तुवें तर भायर रावल्यार त्या दाळा फस्ट तूं वसया आनी मागीर आमकां सांग म्हणटात कित्याक म्हळ्यार एक 15-20 वर्सां आदीं गुरकाराचें उतर म्हळ्यार पाद्राबाचें की पावरफूल जावन आसलें पयलीं आतां कोणी कॅर करनात गाण पुसून येतात सीद ताणें बोम मारून तसाची आनी आतां गुरकार करचें कोणाक कोण मिटिंगाक येना की ताका बूथ शिकोवंक गुरकार करून सोडटात आमी आसतना आयलो तूं येवना न्ही तुका शिकयता हे पटी तुका करता तूं आपयतना हांव येना राखवाली आमी त्या देखून देवाचें उतर आमकां सांगता आमी बोवार्थाचे राखवाली जावन आसाव हें दुसरें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो त्या देखून राखवाली म्हणटाना राखवाल्याचें काम आमी करूंक आसा तिसरें आमी देवाची भुरगीं जावन आसाव देवाची भुरगीं जावन आसाव जुवांवचें पयलें पत्र जुवांचो वांचेल अध्याय 1 वळ 12 म्हणटा ताका कोण भवार्थान ताच्या लागीं येतात गी तांकां देवाची भुरगीं जावचें भाग देवान फावो केलें आनी जुवांवचें पयलें पत्र 3 अध्याय 10 वळ म्हणटा तुमी सारक्या वाटेन चलतात जाल्यार तुमी तुमच्या भावाचो मोग करतात त्या दाडा तुमी देवातावन जल्मल्यात म्हणून आमकां कळीत जाता कोण देवातावन जल्मला कोण सैतानाच्या मुठी भितर आसा म्हणून तांणी करच्या कामां निमतींत ती दाखयतात प्रेज द लॉर्ड त्या देखून आमी हांवें सांगलें देवान कुर्सार तावन ताचें पवित्र रगत वारोवन आमकां ताणें मोलाक घेतल्यांत त्या देखून तुमी देवाची भुरगीं म्हणटा आसतना साबार आनी सवाल करचें आसा फादर हांव बरेंत करता म्हाका मस्त आयकूंक मेळटा फादर करेक्ट तें कित्याक म्हळ्यार तुमी देवाची भुरगीं जाल्यार संवसाराक तुमी उलट्यांत दिसतात संवसाराक उलट्यांत दिसतात आतां पळया तुमी तुमच्या फिरगजेंत निस्वार्थपणी सेवा करतात जाल्यार तुमकां कालें जेलो मेळटा गी शॉल मेळटा गी तोप्पी मेळटा गी ना 24 गंटे गरजेंत पडोवन आसता पाद्राबाची लेवोंक कालें लेवोंक मेळटा गी देवूत जाणा थंय 1 कप च्या मेळना आमकां गोत न्ही तितलें लेवोंक मेळटा जाल्यार तुवेंय वसियत न्ही सैपा गोत्ता पण बरें करतना पळया तुमचेर फातर
पडटात, गॅरंटी पडटात. कित्याक तुमी देवाची भुरगीं जावन आसात. कित्याक हो संवसार तुमकां वळखना. तुमी सेवा करचें, तुमी मागणें करचें, ह्या संवसाराक बरें लागना, बरें लागना. ಎಂತ प्रूफ त्या देखून तुम्ही काम करताना ते आल्तारीत येवन तुजें नांव सांगून इतलें व्हडलें इंट्रोडक्शन दिवन तुका वयर उबारचें म्हूण चिंतचें नाका. तुका 4 पातोर पडल्या तक्षण तुवें चिंतिचें देवा अर्ग हांवें केल्लें काम सार्थक जालें. आमकां देवाच्या भुरग्यांक भोवमान खालें म्हळ्यार 4 गाळी 4 शिराप इतलेंत. तें मेळ्ळें तुजें काम परफेक्ट जालें. कित्याक म्हळ्यार संवसारान मनशान दिवचें भोवमान तुका मेळ्ळ्यार कितले दीस? 2 दीस या 3 दीस. देवान दिल्यार खंडीत जावन तें आळवाना. त्या देखून तुमी देवाची भुरगीं जावन आसात. तुमची सेवा, तुमचें बोगसाणें, तुमचें सहकार संवसाराक एक नमूण दिसतात. तें तांकां अर्थ करूंक कळूंक जायना. त्या देखून तुमी देवाची भुरगीं जावन आसात. 4थें, तुमी सर्गींची पर्जा. कन्नडांत म्हणटात न्ही, इल्ली इरुबुदु सुಮ್ಮನೆ ಅಲ್ಲಿ ಇರುವುದು. ಆತ ಅಲ್ಲಿ ಇರುವ ಮನೆಯನ್ನು ಕಟ್ಟಬೇಕಾದ್ರೆ ಕಾಲೆಂಕರಿಜೆ ಬೆಸ್ಟೇ जाता येते ಅಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಮನೆ. ना हांगा तावन सिमेंट दंडीजे ते वयर, हांगा तावन पक्कास दंडीजे वयर, हांगा तावन नळे दंड तूं खाले हांगा तावन वयर ದಂಡಿತಾಯಿ ಪಳೆ ತಂತುಂತು ಅಲ್ಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ. ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ಅದೇ ಕೊನೆ. त्या देखून मोगाच्यान तुमी देवा तावन विंचलेली पर्सा, बरवशाची यात्रिका ह्या संवसाराक सरवल्ली न्हय. तुमकां एका उद्देशान ह्या संवसाराक धाडला. नाश करूंक न्हय, बांदूंक, सगळ्यांकडे द्वेष बांदून काणगेवन वयर वसोंक न्हय. त्या देखून कितलीं जाणां विमानार गेल्यांत आत वयर घाला. विमानार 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 आत वयर उकल्लेली बागी पर्जा. आमी पुरा विमान वयर तावन मात्र पळयल्लें. तितलें म्हणी पळोवंक मेळ्ळें न्ही आमकां. पण तुमी भितर गेल्यात, आमकां एक दीस मेळटलो पळय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आतां पयलें पुरा विमान निल्दाणाक बस स्टँडाक गेल्ले बरी वचोंक साध्य ना न्ही. 1 वर 2 वरां पयलें भितर वचोचें. आतां डॉमेस्टीक एअरपोर्ट म्हण आसा इंडिया भितरच वेचें, थंय कांय विजा कांय जायचें म्हणना. आतां नवें एक ॲप आयलां डिजी यात्रा म्हणून. डिजी यात्रा, तें डिजी यात्रा ॲप तुमी तुमच्या मोबायलाक डावनलोड करीचे आनी तुमचें आधार कार्ड आसा पळय तें लिंक करीचे आनी तुमची फोटो घालीचे, रिसेंट वन. आधार कार्डाची फोटो घालनाकात. ही घाल्यार तुमी कोण ते अर्थच जायनात. तुमची रिसेंट फोटो त्या मोबायलाक अटॅच करेचे. मागीर तुमकां ते बोर्डिंग पास मेळटा न्ही, ताचे नंबर घाल्ले तक्षण थंय 2 गेटी आसात. एक सेक्युरिटी गेट, एक डिजी यात्रा गेट म्हणून. थंय एक कॅमेरा आसा. ताचे मुखार तुमी रावचे. सिरियस जावन रावनाकात, इल्लें हांसा. तुमचे फोटो काडटा ते टंक म्हणून. गेट ओपन जाता. कित्याक म्हळ्यार लिंक जाता. आतां चिंता फाल्यां, आज नाका. आज म्हळ्यार आतां जेवण सांगोण जालें. इतलींत जाणां येतात म्हूण जेवण सांगोण जालें पाद्रावान. फाल्यां गोठक्क जाल्यार तुमी थोडी आतां म्हाका चिंता इतले एक गिंगी फादर कोणाक गोत वय गे न्ही. फाल्यां गोठक्क जाल्यार वयर वचोंगा न्ही. थंय गेटी मुखार रावोंगा. थंय एक कॅमेरा आसा. थंय एक कॅमेरा आसा. तुमी रावले तक्षण तुमी हांगा तावन फोटो थंय धाडून जाल्यार तुमच्या ॲपांत तुमी लिंक जाला जाल्यार गेट ओपन जायत. ना जाल्यार तूं कोण म्हूण गोत्तना, तूं कोण म्हूण गोत्तना. त्या वेळार तुमी सांगतात हांव सदांय केरेकट्टे येतालो. तूं कोण म्हूण गोत्तना. हांव कंडलोर पिरगेजेची. तूं कोण म्हूण गोत्तना. हांव बसरूरची. तूं कोण म्हूण गोत्तना. कित्याक म्हळ्यार लिंक जावना. त्या देखून आमी सर्गींची पर्जा म्हळ्यार
अंगात हावन आमी कितेंगी दडूंक आसा थंय त्या देखून सर्गींची कामां आमी केल्यार मात्र सर्गी आमकां प्रवेश मेळटा. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी कोणेय नास जावचें देवाक नाका, पूण स्वातंत्र्य देवान आमच्या हातांत दवरलां. पंचवें आमी कोण? तुमी ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसात. तुमी ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसात. देखून आविलाची सांत तेरेज म्हणटा, पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताक तचित म्हणलें मुखां मळना, तचित म्हणली कूड ना, तचित म्हणलें उतरां नात. तुमी ताची कूड आनी उतर जावन आसात. म्हणटा आसतना आमी ह्या संवसाराक उजवाड दिवचे व्यक्ती जाय. सबार जण निराशपणांत आसात, सबार जण वायट वाटेक गेल्ले आसात. आज हांव सोम्याचो पाटलावदार जावन तांकां तांच्या जिवितांत उजवाड दिवचो व्यक्ती हांवें जावंक आसा. सोबें आमी देवाचें टेंपल जावन आसा. यू आर द टेंपल ऑफ गॉड. तुमी देवाचें टेंपल जावन आसा. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयलें पत्र 3 अध्याय वळ 16 ते 17. तुमी देवाचें टेंपल, देवाचो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता. कोण हें टेंपल नास करता गे, ताका देवी नास करता. आज पळया, मनशाच्या जिविताक मोल ना जालां. आमची माणसुगी आमी सांबाळूंक ना, आमची पवित्रकाय आमी सांबाळूंक ना. कशेंय जाता, कशेंय जियेत. पूण देव म्हणटा तुमी देवाचें टेंपल. कशें? आमी इगर्जेंत घरा सरले बरी आसूंक जायना. इगर्जेक ताचोच म्हणलो जागो आसा. तशेंच आमची ही कुडी तूं भावार्थान एवकरिस्त सेवताय जाल्यार तूं देवाचें नीज एक ताबेर्नाकल जाताय. देव तुजे थंय वस्ती करता. तूं देवाचें जिवंत ताबेर्नाकल. एका मिसाच्या बलिदानांत तूं कुंभार सेवताय जाल्यार देवाकच तुज्या काळजांत दवरून काण घेताय. तर आमी कितल्या पवित्रकायेन जियेसाय. 7वें, तुमी देवाचो दूत जावन आसात. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार एम्बेसेडर, ब्रँड एम्बेसेडर. फॉर एग्जाम्पल आतां मैसूर सँडल सोप आयला, ताचे ब्रँड एम्बेसेडर कोण? मैसूर सँडल सोपाचे एडवर्टायजमेंट टीव्हीर येताना कोण येता? तमन्ना भाटिया. तमन्ना फिल्म एक्टर. ताका लाखागांतल्यान दिला मैसूर सँडल कंपनीन. ताणें बसतानाय उठतानाय न्हिदतानाय मैसूर सँडलच म्हणून सांगचें. दुसरें खंयचेंय सांगूंक ना, खंयचें एडवर्टायजमेंट दिवंक ना. मैसूर सँडल, मैसूर सँडल. ताणें जिवामानांत मैसूर सँडल घालना जाल्यार येवण न्ही, तुमी घाला म्हणून तें सांगता. आनी तें घालें मावंटेन ड्यू. कलीग एक बोटल मेळटा न्ही, तसो कोण? सलमान खान आनी ऋतिक रोशन. कोली पावर पळय त्या मावंटेन ड्यूवाक. ताची बोटल ओपन केल्ले क्षण ह्या धरणीत हांव त्या पर्वताच्या तुदयेर आसतात. हांवें चिंतचें आमच्या भुरग्यांक की सकाळीं उठले पर्यंत एक बोटल मावंटेन ड्यू दिल्यार रिक्षाय नाका, स्कूल बसी नाका, सई म्हणून इस्कॉलाच्या ग्रावंडाक वचून देवयेत. पूण ब्रँड एम्बेसेडर ते प्रमोट करतात. आनी 7 अप रणबीर सिंग आनी रश्मिका मंदण्णा, ती प्रमोट करतात. आनी खणखणदल्यो केसरी. तांणी एडवर्टायज दिल्ल्या प्रमाणे तांणी वाचूंक साध्यत ना. खणाखणादल्ली केसरी खावन तितलें एडवर्टायजमेंट दिवंक तांच्यान साध्यत ना. तितलें खाल्लें जाल्यार येदोळ ते गुडयेंत आसत्याल. पूण तांकां बरें
पयशे येतात तुमच्या पोटाक केसरी पडटा केसरी पडटा की नाही पोटात हांव रगत वंगतात की गोत्तना पूण ते एडवर्टायजमेंट दिता ब्रँड अँबॅसेडर म्हणटात ताका आतां तूं कोण आसो अँबॅसेडर देव जेजूचो पाटलावदार जाल्यार तूं बसता नाही उठता नाही न्हिदता नाही जेजूकूच तुवें संवसाराक दिजे नासतना दुसऱ्या कोणाकी दिवंक जायना त्या देखून देवाचें उतर आमकां आज जागवणी दिता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी देवाचे दूत जावन आसा देवाचें उतर देवाची शिकवण जेजूची शिकवण ह्या संवसारांत दिवंक आमी आमचें काम करूंक आसा तर आज ह्या सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी भाग घेत आसतना मोगाच्या भावा आनी भयणी तूं कोण म्हणून कोणेंपुणी आमकां इसारल्यार आज आमी सांगूंक जाय हांव देवाची शेळी जावन आसा हांव देवाचो राखवाली भावार्थाचो राखवाली हांव जावन आसा देवाचें भुरगें हांव जावन आसा सर्गींची परजा हांव जावन आसा ह्या संवसाराक उजवाड दिवचो व्यक्ती हांव जावन आसा मात्र न्हय हांव देवाचें टेंपल जावन आसा आनी देवाचो दूत हांव जावन आसा दोळे आमचे दंप्या दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया आज सोमयान आमकां हें आपोवणें दिलां ही 7 आपोवणी आमच्या जिवितांत देवान आमकां दिल्ली देवाची शेळी जावन ताचें उतार आयकूंक एक राखवाली जावन बोवार्थांत वाडटेल्यांक हांवें सांबाळूंक आसा देवाचें भुरगें जावन ह्या संवसारांत हांवें बरें करूंक आसा मात्र नैसर्गींची परजा जावन ह्या संवसारांत हांव जियेत आसतना त्या घराक जाय आशिल्लें सकट संगती हांवें हांगात तयार करूंक आसात मात्र न्हय देवाचें टेंपल जावन संवसाराक उजवाड दिवचो व्यक्ती जावन म्हजें पवित्रपण हांवें सांबाळूंक आसा सक्रामेंतांत ताच्या सोम्या मुखार आमी आयल्या वास मागोवंक ताची ससाई जावंक पुरो सबार तेसावां आमी घेवन ह्या जाग्याक आयल्या सोम्यातावन भलायकेचें वखात भलायकेचें आशिर्वाद ह्या आराधना मुखांतर आमी घेवंक आतां आमी तयार जावया आमी म्हणया पिडेस्त जाल्ल्या म्हाका गूण कर जेजू सकड म्हणया पिडेस्त जाल्ल्या म्हाका गूण कर जेजू पिडेस्त जाल्ल्या म्हाका गूण कर जेजू सबार पिडे निमती वळवळच्यांक तुवें गूण केलें जेजू पिडेस्त जाल्ल्या म्हाका गूण कर जेजू रक्तस्रावाच्या पिडेंत वळख जाल्ल्या त्या स्त्रियेक तुवें भलायकी दिली जेजू पिडेस्त जाल्ल्या आमकां गूण कर जेजू कुरड्यांक तुवें दिश्ट दिल्ली जेजू पिडेस्त जाल्ल्या आमकां गूण कर जेजू नानातल्या कोडांत वळवळच्या पिडेस्तांक तुवें आपडलें जेजू पिडेस्त जाल्ल्या आमकां गूण कर जेजू लाजराक मरणांतावन तुवें उठयलें जेजू पिडेस्त जाल्ल्या आमकां गूण कर जेजू नायन गांवच्या विधवेच्या पुताक तुवें जीव दिलय जेजू पिडेस्त जाल्ल्या आमकां गूण कर जेजू जेजू तुज्या कृपेन आज तुज्या मुखार म्हजी पिडा शिडा म्हजी तंतेसावां हांव घेवन आयला आसतना तुजी कुमोक हांव आज मागतां जेजू तुवें समळाय आमची पातकां बगसून आमकां भलायकेन तूं भरताय म्हणून सोम्या जाकोबाच्या पत्रांत तुवें म्हणाय तुमची पातकां तुमी वळखल्या वेळार तुमकां हांव भलायकेन भरतलो म्हूण तुवें सांगलाय जेजू त्या स्वभावार्थान आज हांव तुजे मुखार आयला आसतना सोम्या तुजी कृपा तुजे आशिर्वाद आज म्हजेर देवाशें कर म्हणून मागता आमी सक्कडी दिंबी घालया सक्रामेंतांत आसच्या सोम्याचें आशिर्वाद आमचेर देवून येशें आतां आमी मागया
तुमचे जाप सोमिया जेसू आमचेर देबोन ये. सोम्या जेजू आमचेर देबोन ये. सोमिया जेसू नाना रितीच्या पिडेन ही भुरगीं वळवळते आसात. कठीण तकली पडपडेच्या पिडेंत वळवळच्यांचेर सोम्या जेजू आमचेर देबोन ये. त्या दळा पिडेक पडतेल्या पिडेस्तांचेर जेजू सोम्या देबोन ये. आमकां परीक्षेक गेल्ल्या वेळारी पिडा आमच्या परीक्षेक मेळनासतना सबार तेंप वळवळच्या त्या पिडेस्तांचेर जेजू तूं देबोन ये. नाना रितीच्या कॅन्सर पिडेन वळवळच्यांचेर जेजू तूं देबोन ये. नाना रितीच्या काळजाच्या पिडेन वळवळच्या त्या पिडेस्तांचेर जेजू तूं देबोन ये. न्हीद येनासतना वळवळच्या त्या पिडेस्तांचेर जेजू तूं देबोन ये. वायट सवयेक बली जाल्ल्या त्या पिडेस्तांचेर जेजू तूं देबोन ये. पाठ दूख गांठी दुखीच्या त्या दुखीन वळवळच्यांचेर जेजू तूं देबोन ये. नाना रितीच्या अल्सर पिडेंत वळवळच्यांचेर जेजू तूं देबोन ये. नाना रितीच्या गर्भाशयाच्या टिमरतावन वळवळच्या त्या पिडेस्तांचेर जेजू तूं देबोन ये. सोमयान जेजू तुझ्या दैवीक हातांत या आराधनांत भाग्यतल्या हर एकल्यांकी आज समर्पित असताना तुझे सकत देवन येऊन दी म्हण मागता. सोमयान जेजू तुवें समळाय भावार्थान जें कितें तुमी मागतात तें तुमकां मेळटलें म्हणून. तर आज विविध तेसां घेवन सोमयान जेजू तुज्या मुखार दिंबेर पडरल्या ह्या भुरग्यांची काकुळट कर. तांणी भावार्थान मागचें तें मागणें तूं आयकोन घे आनी विशेष रितीन हें आराधन आपल्या मोबायलाचेर पळोवच्या सबार तेंपातान पिडेंत वळवळोन बेड्डार आसच्या त्या पिडेस्तां पसती आज आमी मागता. सोमया तुका असाध्य जाल्लें कितेंच ना. ह्या उतराचेर मरी बरवसत तिणें दवरलो. तिका देवाची आवय तुवें केली. तशेंच आज आमी बाबर्थान पातयेता तुका असाध्य जाल्लें कितेंच ना जेजू. निराशपणान आसच्या मानसीक गायांनी वळवळच्या चोर आमच्या भाव भयणीक सोमया तुज्या काकुळतीन तुज्या आशिर्वादान तांकां बर आनी तांकां सुटका दी. सोर सैतानाच्या बंदडे बंदपसेतावन आनी नाना रितीच्या पितीसपणातावन ह्या भुरग्यांक तूं सांबाळ आनी राखून व्हर. कुडीची भलायकी मोतीचें समाधान तांकां दी म्हणून तुजे लेगी मागता. जें कितें तें सामा ह्या घडये ही भुरगीं तुज्या पांयां तळा दवर मागतात की तें तूं स्विकार कर आनी तुज्या आशिर्वादांनी तांकां बर म्हण मागता. हालेलुया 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 सर्व सच्चा देवा तुका असाध्य जाल्लें कितें सबार पिडेस्तांक एका उतरांनी तांकां भलायकी दिली. फक्त सत्तेन ह्या भुरग्यांक तूं ह्या घडये तूं आपड. सांत आंतोनीच्या मजतीन ह्या नोवेनांत ही भुरगीं भाग्य आनी आराधनांत भाग्यत आसतना सोमया आमच्या जिवितांत सुटका भलायकी समाधान ह्या घडये देवन येवं दी म्हूण मागता. जें कितें तें सामा ह्या भुरग्यांनी तुज्या पांयां तळा दवरल्यान सोमया तुज्या उंचल्ल्या हातांनी ती स्विकार करन आमकां आशिर्वाद करन तुज्या दैवीक आशिर्वादान आमकां बर म्हणून तुज्या लेगी मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. साक्रमेंताचे आशिर्वाद घेवंक गावया ह्या देवाडा साक्रमेंत. Por
सुमिया जेजू क्रिस्त या विचित सक्रमेंत काल तुझ्या कस्कंचो गुडास तुवें आमकां सोदलाय तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र बिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर सो जियेता निराश करता इसासनाच्या सस्ना आमेन.